क्रांती जावनूच आमकां पोर्तुगीजांसून गोंयची हे जाली, म्हणजे आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें. त्याच्या खातीर आमी आयज आमच्या सगळ्या लोकांनी हांगासर येवन कोणाचेर फातर मारपाचो जावं कोणाचो भविश्य घालपाचो अशें आमी करूंक नासले. आमी आमचो मुद्दो हांगासर लोकां मदीं सांगपाक येयल्ले. ह्या आमच्या कॅपिटल, आमची जी राजधानी आहा पणजे, आनी ह्यो जो आझाद मैदान आहा थंयसर आमी आमचो मांडपाक येयलो, विशय मांडपाक येयले. आमची जी बायलां आहा जेंकां आतां डिटेन केल्लेली आहा, खबर ना खंयसर तेंकां ह्याला 2 बसी आमच्यो येयल्ल्यो आहा सद्या पोलिसांनी. म्हणटकूच हेंकां सगळ्या हे सगळी बायलांनी सगळ्यांनी म्हणजे फुगडी घालपाचे, धालो जावं कविता म्हणपाचे, आपलो एक स्लोगन दिवपाचो. हेजो व्हडलो ह्यो हावज ऑफ अभिनंदन लोधाचो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येता. तेजे कशें कितें हानिकारक आसा लोकां खातीर आनी गांवा खातीर ते आमी दाखोवपा खातीर हांगासर येयल्ले. आमी कोणाचो बहिश्कार करपाक, कोणाक गायी घालपाक जावं कोणाचेर फातर मारपाक आमी हांगासर येवंक नासलो. आमचो असो उद्देशूच नासलो. म्हाका खबर ना खंयच्या कारणाचेर आयज आमच्या लोकांक डिटेन केल्लो वयता, आयज आमच्या लोकांक पुलिशेन हे वयता, म्हाका खबर ना, म्हाका कळना. हेजो उत्तर ह्या सरकारान आनी ह्या पुलिसांनी दिवपाक जाय. आयज क्रांती दिन आहा, आयज क्रांती दिनाक चळवळ जाल्ल्यो आनी ह्या क्रांती दिनाक जर कोण चळवळकारी आहा तांकां जर तुमी अशें डिटेन करता जाल्यार हे आमी खोपोवन घेवचे ना. हेजें उत्तर तुमकां दिवचें पडटलें. आनी खंयच्या आदाराचेर खंयच्या हेजेर सेक्शनाचेर तुमी आमकां डिटेन केला तें तुमी सांगचें पडटलें. आयज आमचो 75वो दीस आमी हांगासर साजरी करपाक येयल्लो, कारण आमकां आजून मेरेन कसलोच कांय न्याय मेळोंक ना. फाटीं आमी फाटलो जो शुक्रार जालो तेन्ना आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान गेल्ले. तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी सोमारा म्हटल्यार मिटींग कंडक्ट करता, आनी त्या नुसार आमी सोमारा वचत थंयसर गेले. आमी विचारलें तांकां की तुमचें कशें कितें, तुमी मिनिट्स ऑफ मिटींग आमकां दितले जाल्यार ते म्हणपाक लागले मिनिट्स ऑफ मिटींग आमी तुमकां दिवंक शकना. बरें तर म्हटलें, तुमी तुमचो टायम घ्या आमकां दिया, पूण काल मेरेन आमकां आमचो जे आमचे लोक आसले, आमचे जे मेन जे आसले ते थंयसर गेल्ले आनी तेंच्यांनी विचारले की बाबा आमकां तुमचे कडसून मिनिट्स ऑफ मिटींग कितें आहा, कितें ठरलां तुमचें ह्या हेजेर एनवायरमेंट जो धोका येयल्लो आहा आमच्या हेजेर एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जाल्लें आहा तेजेर तुमचो एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाचो कितें मत. जाल्यार तेंच्यांनी आजून मेरेन कांय ऑफिशियली डिक्लेअर करूंक ना, मिनिट्स ऑफ मिटींग आमकां डिक्लेअर करूंक ना. तेज्या खातीर आमचो आयज आंदोलन हांगासर आसलो. ह्यो आंदोलन परत एकदां तुमकां सांगता, ह्यो आंदोलन आमी पिसफूल करपाचो आसलो, पिसफूल प्रोटेस्ट करपाचो आसलो. पूण आमकां पयलीं हांगासर येताच आडयले गेले. खंयच्या आदाराचेर खंयच्या सेक्शनाचेर आमकां आडयले गेले आमकां कळना. हेजो उत्तर हेंच्यांनी दिवपाक जाय. गौरेश बाबा, आमी पळयता 75 दीस तुवें सांगले आतां तुमी हिंगा बसता, पूण काल तुमच्या आमदारान आपलो जो बर्थडे व्हडा हितून मनयलो. एके वाटेन तो बर्थडे मनयता, तुमकां मेळोंक येना आनी तुमी 75 दीस हांगासर प्रोटेस्ट करता. काय केलें पळय आमदारान सद्या आतां येवपाची गरज आहा, कित्याक तेजे कितकेशेच मतदान जे मत घालपी आहा तेजे तांकां आयज डिटेन केल्लेले आहा. हेजे स्वताचें मतदान हांकां घेवन भोंवपी तो आनी ह्या लोकांक म्हणपी तो की ही आमची सातेरी, ही आमची शांतादुर्गा अशें म्हणून तांकां भोंवपी, तांकां वांगडा घेवन भोंवपी, आपल्या खंयच्या मिटिंगेक आपोवपी. जाल्यार आयज हांकां डिटेन कशें केलें हे आमच्या आमदारान सांगपाक जाय. ह्या आमच्या आमदारान फुडें येवन उलोवपाक जाय. आतां हेजी खरी गरज आसा ह्या आमदाराची. आनी ह्यो खंयसर आसा कितें आहा तें तेजें ताका खबर. काल तेणी बर्थडे कसो मनयलो आनी कशा तरेन केलो तें तेणी उत्तर दिवपाक जाय. आनी आमच्या लोकांक हेजो म्हणजे ह्यो जर येयना, ह्यो आमदार जर येयना जाल्यार हेजो आमचो हेका आमी ह्या आमदाराक आमी निशेध करतले म्हणजे करतले आमचे सगळे लोक. कारण तुमी बूथ शिकोवपाक तयार आहा. हय, कित्याक आजून मेरेन तो येवंक ना.